नमस्कार, गुड मॉर्निंग सगळ्यांक। आमी आसा कश्टी सांगे हो रोड मुद्दम लायव येवपाचें कारण म्हणल्यार तुमकां दाखयता लोपीस एग्रो फार्म। आनी हांगसर वात हें भाट म्हळ्यार हें गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी सोशिदाद पेट्रियोटिका डॉस बाल्दिडोस दी नोवास कॉन्क्वेस्टास जी पोर्चुगीजान जी ग्रँड केल्ली एक टायमार की कल्टिवेशन करपा लागून विकपा लागून न्हू। हांगसर ह्या जाग्यार कल्टिवेशन जावपा लागून ही जमीन ग्रँड केल्ली आनी ते जमनीच्या अजून पर्यंत सोशिदाद जी आसा ही सगळी जमीन जी आसा मुखार ह्या सायडीच्यान सगळे काजू आसा ज्यो आमगे पोझेशनां आसा आनी उरले थोडे आसा। आनी ही सुद्दां हो जो आसा हो पयलीं हांगसर रोड आसलेलो ट्रेडिशनल रोड। सो तेणी जेन्ना लोपीस म्हण तेणी ही जमीन जेन्ना घेतली तेणे हांगसर सगळी लँड फिलिंग केलें आनी हांगसर तेणी लोपीस म्हणटा म्हाका पणजी खंयचो भाडकार तो कोणावर ओनर खंयचो खबर ना, तेणे हांगसर सगळी गेट घातली लँड फिलिंग केली आनी माडी बिडी रोयल्यो बरोबर आसा। आमी तांकां कांय ऑब्जेक्शन कांय हाडूं नासलें केन्ना। मेन रोड हो भितरल्यान आसा तो तेणी चेंज केलो रोड आनी रोड तेणे हे सायडीच्यान केल्लो ना असो हांगसर आसलो तो तसो वयल्यान तसो गेलो तो। आनी हे कंपाउंड वॉल काडलो आनी हांगसर सगळे लँड फिलिंग करून हो कंपाउंड वॉलाक तेणी एका परमिशन ना कांय ना कंपाउंड वॉला सगळी इलिगल कोणा कडेन एनओसी घेतली म्हाका दिसना। आनी हो आतां व्होळ ट्रेडिशनल पयलींचो पारंपारीक आतां व्होळ आतां सगळो पुरवला भरपूर खोल आसलो। आनी हो जो कंपाउंड वॉल जो दिसता पडटा तुमकां हे कंपाउंड वॉल नासले कारणान हांगसर उदक जें आसा सगळी स्प्रेड जावन सगळी लेवलाचेर आहलें हे लेवलाचेर आनी उदक हें बरे भशेन स्प्रेड जावन वयतालें। आनी हें जावन आसा आमची पॅडी फील्ड हो ट्रेडिशनल हो आतां हो व्होळ तुमी पळयतले की व्होळा माती कशी पडली ती सगळी पुरवला हें सगळें खोल आसलेलें। हो आतां ही प्रॉपर्टी जी आसा ही सोशिदाद पेट्रियोटिका डॉस बाल्दिडोस दी नोवास कॉन्क्वेस्टास तेणी ती घेतली सेल डीड केलें। सेल डीड कशी जाली तें कोणाक खबर, पूण सद्या आतां तरी एट प्रेजेंट हे मॅटर SIT आसा आनी हायकोर्टान पेंडींग आसा। आनी हायकोर्टान ऑलरेडी ह्यो सोशिदाद पेट्रियोटिका डॉस बाल्दिडोस दी नोवास कॉन्क्वेस्टास हेंची ज्यो जमनी ज्यो आसा ऑलरेडी गोवा गव्हर्मेंटान तेजेर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा नांव घालून ते गव्हर्मेंट जाल्ले कडेन आसा। पूण ह्यो थोडी प्रॉपर्टी ज्यो विकलेल्यो त्यो अजून प्रायवेट ओनराचें नांव तशें आसा, ह्यो अजून चेंज जावना। तितून आमी तांकां कांय केन्ना हें करूं ना। ही आमची हो व्होळ जो आसा हो व्होळाक तेणी हांगसर सगळें लँड फिलिंग केला व्हडले बोल्डर्स घालून सगळें फील केलां हांगसरल्यान हें उदक सगळें बरे भशेन स्प्रेड जावन वयतालें। तुमी पळयतलो व्होळ एक्चुअली हो सगळो पुरवला हो व्होळ आनी हें सगळें फातर घालून तेणी सगळो व्होळ जो आसा हांगसर सगळो आडयले कडेन आसा। आनी हें सगळें आमचें शेत तें शेत तें बरोबर आसा। शेतां पयलीं आमकां हें वचपा ही सगळी शेतां वचपाक वाट ही जोतां बैल म्हळ्यार जोतां बैल बी हाडपाक वाट सगळें हय मरे म्हशी भरता म्हणून गाडी 2 फातर लायले सर्वे करता तें सगळें तेणी हें आख्खी तेणी इलिगली हें फिलिंग केलां। हेका परमिशन आसा काय कितें खबर ना। जेन्ना तेणी 2016 फिलिंग करपाक स्टार्ट केलें आमी तेन्नाच ऑब्जेक्शन हाडलेलें मामलेदार कुडचडे पुलीस स्टेशन सगळ्यांक कंप्लेन दिल्ली आनी लँड फिलिंग तेंचें बंद जाल्लें सगळें तेणी थंड आसलें। परत तेणी लास्ट इयर तेणी परत हें खंय तरी फिलिंग केलें हय आनी उदक जें हुंवार जो येता हुंवारांत एका हें सगळें लँड फिलिंग केले कारणान हुंवार जो आसा सगळो आख्खो हो हुंवार सगळो हांगसर वचपाचे उदकाचे जसो ब्लॉक जाला। आनी आतां फायनली ती हेतून पळया
वो आतां आख्खो वार्दो वचपाचो तो फकत येदोच ओळ हांगसर शिल्लक रावले कडेन आसा जाण उदक वयर पावोन इतलोच आमी हे शेत सगळे वयर हें जाता इतलोच ओळ आसा आनी हे वळाक हांगसर तेणी मातशी हें घालून मातशें कितें खोल केला मातसो पूण तसो खोल न्हू तो कांय फायदो ना आनी हेका लागून हें उदक कितें जातालें सगळ्या हें वयली उदक जें आसा हेजे वयर हें कंपाउंड वॉल जो आसा इलिगल बांदलेलो परमिशन ना कांय ना हेजे वयर जें उदक जें उरता हें सगळें उदक हांगसर ब्लॉक जाता कंप्लीट उदक ब्लॉक जाता कंप्लीट सगळें उदक हें ब्लॉक जाता आनी एक गेल्या त्या वर्साक 1-2 वर्सां पयलीं हांगसर हें उदक अशेंच ब्लॉक जालें आनी प्रेशर जो आसा प्रेशरान हो सगळें कंपाउंड वॉल जो आसा हो सगळो मोडोन गेलो आख्खो उदका प्रेशरान हो आतां तेणी सिमीट घालून हो परत बांदला पूण उदकाची जी वाट जी आसा ही आडयल्ले कारणान हांवें सगळो हो कंपाउंड थंयसल्यान म्हळ्यार सगळो मोडोन हो सगळें उदक अशें गेल्लें मुद्दम व्हिडिओ काडपाचो एकूच हें की तुमकां दाखोवपा जाय आतां हें प्रकरण जें आसा सोशिदाद म्हण तें आतां हायकोर्टान रीट पेटिशन पेंडींग आसा हेणी कशी विकली कितें विकली ती आमकां खबर ना आनी तुमी घेतली आमी तांकां केन्ना ऑब्जेक्शन हाडूं ना कांय ना तुमी खंयच्यान पणजीच्यान तुमी ओनर भाडकार येयले व्हडले लँड ओनर येयले तुमी घेतली ही आतां हो रोड मेन रोड सांगे कश्टी काले हे सायडीच्यान सांगे हे सायडीच्यान तुमी जर येयले हो कश्टीच्यान काले वयतलो आनी हे रोडा हांगसल्यान हे सगळी हेच लेवल आसल्या कारणान हांगसल्यान आमी चलोन डायरेक्ट आमगे शेतां वयताले आतां एट प्रेजेंट कितें जालां की आतां ते हांगसर पोल घालता आनी आमचो एसएस जो आसा हांगसर ब्लॉक करता सद्या पळय लेबर आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्या तुमी पोल घालनाका म्हणून कित्याक हें SIT प्रकरण रीट पेटिशन हें पेंडींग आसा पोल घालनाका हो आतां तांगे खबर म्हाका ती एग्रीकल्चर प्लॉट आहा तो आतां एग्रीकल्चर प्लॉट आहा तेणें तो इलिगली हे पळय ह्या सगळी पोल घालपाक तेणें फोणकूल मारली आनी हे सगळें आतां हो सकयल तुमी पळया हें सगळें शेत आतां आमगेलें हें माती घातली पळय न्हू 2016च्यान हांगसर तेणी माती घालून ब्लॉक केला तेन्नाच्यान हांगसर उदक जें आसा हें कंप्लीट उदक सगळें उरता हांगसर आनी आमकां शेत म्हण तें रोवपाक मेळना कांय करपाक मेळना हांगचे एक्टिविटीज कांय करपाक मेळना कित्याक एक मनीस बुट्ट इतलो उदक जाता हांगसर आनी हे आतां हांगसर इलिगल ते पोल मारता हांकां पोल मारपाक कोणी परमिशन दिलां कितें म्हणटा खबर ना तो आतां अर्द व्होळ ह्या व्होळांत तेणें आतां माती घातल्या हो व्होळ सगळो हे व्होळांत ते पोल मारता देवप्पा तुमी मरे पोल घालनाका आतां कोणकोल बी मारनाका हे पुरया हे बी पुरया तुमी सांगा आडया म्हणून आडयले म्हणून सांगा तांकां ते कितें आसा तुमी जर खुणकूल मारून दवरले ना आमी बरे भशेन तुमी आमगेलेच बरे भशेन रावले तुमी येतले अर्द वरा भितर पोल घालतले वयतले एक फावटी पोल घातलो कोण हें करना ना तुमी घालपाना पूण ती आसा पळय न्हू तांकां आमी बरे भशेन वळखता ती पळय ती कितें म्हणटा नागडे येतलो नागडे वयता म्हण ती आमकां सांगता आं नागडे येतलो नागडे वयता म्हणटा पूण ती पणजीच्यान हांगसर लोकांचो म्हणजे कित्याक खावपा येयला तें खबर ना येद व्हडली जमीन खाली आमी तांकां केन्ना हें करूं ना हो येदो कुडको तांकां सांगला आमगे सोडा म्हणून आमी तांकां सांगलें की हो कुडको सोडा आमकां वचपा वाट म्हणून ही हो आतां ते येदो कुडको 100 मिटर सुमार ते सोडपा रेडी ना ती म्हणटा तांकां कसली मनशी ती पळय तांकां आमी स्टार्टींग जेन्ना ती घेवपा आयिल्लीं तेन्ना पयलीं म्हाका खबर ना आतां 2016 15-16 आसतलें तेन्नाचे आमी तांकां आडयत आसा आमी तांकां सांगत आसा की तुमी हांगसर कांय करनाका म्हणून पूण ती आयकना आनी हे एग्रीकल्चर हें वोळ सुद्दां पळय तेणें अर्द खालो हो सगळो वोळ हो वोळाक तेणी कोणा कडल्यान परमिशन घेतलां कितें घेतलें म्हाका खबर ना पंचायती कंप्लेन केल्या पंचायत म्हणटा कांय ना पंचायती कसली ऑथॉरिटी म्हाका खबर ना काली पंचायती जेन्ना आमी कंप्लेन दिली पंचायत म्हणटा तेंगे कांय ना सगळें सारकें आसा म्हणटा पूण पंचायती हें दिसना की तेणी हांगसर लँड फिलींग केल्या इलिगली हांगसर हें माती घातल्या ती दिश्टी पडना पंचायतीक वोळ जो आसा वोळ हांगसर सगळो आडयला तो दिश्टी पडना
तांकां आमी सद्या रिक्वेस्ट करता की तुमी हांगसर हें करनाक म्हणून. हें केलें अर्दवरा भितर पोल हाडटाले घालताले, पोल मुखार आतां तेगे प्रॉपर्टी पोल हाडून दवरल्या. आनी एक फावटी हेणी पोल घातले ते आमच्यान काडपा जावपा ना, कित्याक ती पयलीं पयशेकार मनीस. हे दवळी सोशिदाद गव्हर्मेंट जमीन जी विकती घेता म्हणटकीर तुमी चिंतपा शकता की जो मनीस गव्हर्मेंट जमनी विकती घेता आनी तेंचेर कांय एक्शन जायना, ती घेवन तेंचेर कांय एक्शन जायना जाल्यार हेंचे कडेन कितलो पावर आसतो तो. हें सगळें तेणें भाट केलां. ही खरें म्हळ्यार सोशिदाद ही जमीन आहा ती सोशिदाद पेट्रोटिका डॉस बाल्डिडोस दिनोवास कॉन्केस्टास. आमची शेतां वचपा वाट जी आसा वाटेर तुमी इंटरफेर करपाक गरज नासली. तुमी हांगसर इलिगली सोशिदाद जमीन सगळी हाडयली, कोणी तुमकां काय म्हणना, गांवच्या लोकांनी काय म्हणना. मुखार थंगसर गांवच्या लोकांची मसण आसलेली पयलीं जाणटेल्यो, त्यो सुद्दां तुमी थंगसर घेतल्यो. गांवचे लोक ओगी रावले आसूं म्हणून, कोण कितें करता करूनी म्हणून. पूण तुमी हो फायदो असो करून घेवप ना. हांव इतलें रिक्वेस्ट करता सद्या ते पोल घालपा लायक हांगा सांगता की तुमी हांगसर कांय करनाका. हें सगळें पुरोवन हें बंद करता बरें. हें हांगसर दवरूंक कोता येना, कित्याक हें येतले पोल घालतले. ही आतां आमची जमीन आतां ही आतां ही माती घातल्या कारणान आमकां आतां हांगसर वचपाक मेळना, सकयल म्हणटा वचपाक मेळना शेतां. आनी ही कंप्लीट शेत जें आसा दडी, हेका लागून हांगसर वचपाक मेळना. हें लास्ट इयर तेणी हांगसर बी झाडां व्हडलीं व्हडलीं मारून हें सगळें हें केल्लें. कोण एक्शन घेयना, कांय घेयना. ऑथॉरिटीज जे आसा सगळें न्हिदल्या. आनी आतां हे पोल घालता. आतां हो पोल घालून हो प्लॉट मे बी तांकां विकपा आसतलो. सेटलमेंट केला, कितें केलें म्हाका खबर ना. प्लॉट विकतले रोखडेच पयशेकार. आनी हो रोड सायड प्लॉट जाल्ल्या कारणान प्लॉट जो आसा कोणूय घेतलो हांगसर. आतां हांगसर खडी बिडी सगळी हाडून उडयल्या. ऑलरेडी कंप्लेन ऑलरेडी दिले कडेन आसा. परत आयज हांव परत कंप्लेन दितलो. मामलेदार डेप्टी कलेक्टर सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तेणी हांगसर हें कांय करची न्हू म्हणून. सो हें इलिगली जे लँड फिलींग केलां, हें लँड फिलिंगा पयलीं तेणी ऑर्डर हाडची. तेंकां कोणें ऑर्डर दिली ती पळया तरी. हें लँड फिलिंग व्हळ जो नॅचरल नाल्ला जो आसा हो पावसाचो सगळो कंप्लीट अपरान फॅक्टरी जी आसा, अपरा फॅक्टरी कडल्यान तसो व्हांवोन हो आतां हो स्ट्रेट हो सायडीच्यान हो कश्टी ब्रीज जो आसा कलवड आसा थंयल्यान काली न्हंयक हो कनेक्ट आसा. आनी दोंगराचें सगळें उदक हे व्हळान येता. कशी तांकां कितें परमिशन. सो एक फावटी हेणी जर पोल घातले आमी कांय करपाक शकना. ते माती तांकां घालनाका म्हणून सांगली, माती घातली, दादागिरी करून माती घातली. काड म्हणल्यार ते काडपा रेडी ना. तांकां कितें सांगलें आतां तांकां सांगता आमी, तुमी जशें हांगसर माती घातल्या तशें आमकांय मुखार माती घालून दिया थंगसर. कित्याक ते थंगसर माती काडटा ती. माती काडटा म्हणटा तुमचे कडेन माती ऑलरेडी अवेलेबल आसा, भाटांक कितली माती आसा ती जून तुमी हांगसर जशी घातली पळय न्हू, ही लँड फिलिंग करून वयर जो काडला पार्ट तसोच आमकां मुखार बी माती घालून दिया, नाल्यार हो आतलोच परत स्लोप मारून दिया. तुमी पळयात ही कितली तेणी लँड फिलिंग केली ती सगळी. हे सगळी इलिगली माती हाडून ही डंप करून ही सगळी फील केली कडेन आसा. शेतांक थंगसर मुखार आमचो आडो आसलेलो. आडो जो गोरवां लागून जो पयलींचो जाणटेल्यान बांदलेलो आडो आसलो, जो सर्वे प्लॅनाचे आसा. पूण तो आडो सुद्दां तेणी खालो. आडो गेलो मातयेपणाक खंयचे कडेन खालो काय कितें केलें खबर ना. प्लस आतां कशी आतां ती वाट आहा ती मुखार रस्त्यार वचपाची. हें सगळें धड आसल्या कारणान अशें वचपाक मेळना. ती पयलींच्यान आमी हीच वाट यूज करताले. आतां तेणी आतां ती आतां हांगसर ब्लॉक करतात सगळे. तांकां सांगली सुद्दां आमी की बाबा हे आमची वाट तुमी हें करनाका, हांगसर तुमी कांय करनाका, इंटरफेर करनाका म्हणून. मुखार तुमी ही जी इलिगली ही जी गव्हर्मेंट जमीन जी घेतल्या सुशेदाद ती तुमी घेया, तुमी खाया, तुमी जाय ते करा म्हणून. पूण आमची वाटे येना कोण हाडलें. आतां हें जर अशें करून मस्तीपण जर करता जाल्यार कितें म्हणपाचें. एक काम कर घेवं पुरी येते. ना ना ती येता आनी सांगतली. ना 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 ती ती दादागिरी ती येता आनी सांगता तुका. ती
दाखयता मरे म्हाका पेमेंट घे हय तुम्ही पुरयले न्हू म्हाका पेमेंट मेळपाना इतले म्हागेले इतले आनी काय ना असं पुरे नाही तर ना आम्ही किती जाता आम मरे दुसरे आम मरे दुसऱ्या पेमेंट मेळपाना तू सांग आम्ही हे केली म्हणून सांग सांगना विचारल्यार मागीर आम्ही ते परत जर हे करता पुलिसांक घेऊन येतात कंप्लेन करता आता ना आता आम्ही तू सांग आम्ही येऊन हाडेल म्हणून हय आम्ही येऊन हाडेल म्हणून सांग हाडयले म्हणून आम्ही जाल न्हू आता बंद केले न्हू ना ती कशी आसा ती तू जर घालना रोखडे तेगे ते लेबर आसा बाटांक कितले तेंका हाडून ती जुप जुप करून सगळी हें घालता आनी रोखडे करतले पेमेंट दिना न्हू ताका तेंका आमकी सांगले भाऊ ही आतां आमची पयलींच्यान वाट अशें नासलें हें हें आतां तूं खबर सांगसा माती नासली काय नासलें म्हणून खबर आसा आतां तेंची सगळी आतां ती तेंणी माती घालून हें केलें आतां उदक हुवार आसा सगळो वाडवता तुमी तशें करनाका न्हू लोकांक हें करनाका न्हू तुमी आतां येदी व्हडली सगळी जमीन घेतली तुमी आमी तेंका कांय हाडूना ताका लागून तो येता पळय आतां म्हाका ते आयकपी न्हू वयता हांव तूं तुगे पेमेंट घे आमी झगडी ते येईल म्हणून सांग हाडोवपा येईल म्हणून सांग हाडयले आनी तू सांग आपण दंबार म्हळ्यार काम तेंका बरे भशेन सांगलें आमी दंपर मरण काम केले ते पेमेंट दे वयता म्हणटा हांव मागीर ताका काय ना तेंका आमी बरे भशेन किलाडी सांगलें ते सांगलें म्हणून आयकना तेंका हें ना ताणी हो जमीन घेवन आहली पयलीं तेगे थंगसल्यान तो आड आसा पळय न्हू थंगसल्यान तेगे सगलें तो ह्या सायडीच्यान केन्ना येवनाच आतां आले हें करपाक लागला दादागिरी करपाक लागला खंयचे खंयचे फातर हाडले ते उदका कोणी घातले आनी ती जमीन आहली तशी आतां पोरून तेंटी फातर हे माती हाडून घातली माती घालताना सांगले ताका माती घालनाका म्हणून घेताना सांगलें आमगे शेत म्हणलें ते शेतां बैल सो सध्या हें प्रकरण जें आसा हें हायकोर्टात पेंडींग आसा सुशीदाद मॅटर आनी गोवा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आतां हें बोर्डाचे इतलें तेंप कितें हांवें तें कोणा खबर कित्याक म्हळ्यार हें कोरोडाचें मॅटर हें आतां गव्हर्मेंटाक कितें खंयचे कडेन कितें तें सांगपाना तुमकां की हांकां जर गव्हर्मेंटाक कितें जालें तुमकांय बी खबर आसा सो ते लेबर जे आसा तांकां आमी रिक्वेस्ट केला की तुमी बाबा हांगसर कांयच करनाका थंगसर सद्या पोल तुमी खणनाका कित्याक आमकां बरें भशेन खबर जाय कोणकूल जर उरली हे रोखडी येतली पोल घालतली फाल्यां मागीर पुलीस म्हणटा तुमचे कडेन कितें आसा पुलीस ते पळोवपाना की हे सुशिदाद जमीन इलिगली सेल्डीड जाल्या हें पुलीस पळोवपाना पुलीस म्हणटले कुडचडे पुलीस स्टेशन लागता पुलीस म्हणटले तेंचे कडेन सेल्डीड आसा मरे म्हणटले तुमी कोर्टान चॅलेंज करा म्हणटले म्हणटकीर असल्यो गव्हर्मेंटाक खबऱ्यो सो तुमी हांगसल्यान पळोवपाक शकता की कितली लँड फिलिंग तेणी केली ती पळया ते पळय हें पळय तेणें सगळें ती इलिगली लँड फिलिंग केल्या आनी हें उदक जें आसा हें ती माती आसा तितली पर्यंत उदक भरता सगळें उराक जे उदकाची वाट जी आसा ही बंद केल्या सगळें केल्या आनी हें सगळें हांगसर त्रास जाता आतां तुमी पणजीच्यान तुमी व्हडले व्हडले भाटकार तुमचे कडेन पयशे आसा म्हणून तुमी गांवची जमनी घेत तें बरें आसा ते लोकांक तुमी त्रास करनाका तुमी तुमची जमनी घेया तुमी सायडीन रावा सुशेगाद आमगे शेतां तुमी हें करून आमकां त्रास करनाका इतलें हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता सो आतां हांव ती कंप्लेन जी आसा ती कंप्लेन दिता ऑलरेडी ड्राफ्ट मारल्या कंप्लेन सगळी हें करता म्हाका रीट पेटिशन 1608 बार 2021 अशें कितें रीट पेटिशन आसता तें हें पेटिशन हायकोर्टान पेंडींग आसा आनी ह्यो गव्हर्मेंटान ऑलरेडी सोशिदाद जमनी ज्यो आसा ह्यो ज्यो पयलीं सोशिदाद ऑफ पेट्रोटोका तें नांव आसतालें ओनर म्हणून त्यो ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हणून ऑलरेडी केल्यो ह्यो फकत ह्यो जमनी कितें आसा ही सर्वे नंबर 22/1 ही पयलीं जी घेतली जे सोशिदाद जी सोसायटी जी आसा हेंचे जे कोणी प्रेजिडेंट आसताले हे आसताले हेणी खंय तरी भितरल्यान घुसपागोंदळ केले आनी हेणीच ह्यो जे कोण रिलेटीव आसा आनी हे तेणीच ह्यो जमनी सगळी घेतले कडेन आसा हे भायले कोण न्हू हे कमिटीचेच मेंबर हे सगळे हेणी ह्यो जमनी घेतले कशें आसा आनी आतां त्यो तेंची नांवार जाल्या 149 तेंची नांव आसा पूण एक्चुअली जमीन जी आसा सर्वे नंबर 22/1 ही सोशिदाद पेट्रोटोका डॉस पाल्डिदोस दी नोवास कॉन्क्वेस्टास आनी ह्यो ज्यो ऑलरेडी आसलेल्यो त्यो गव्हर्मेंटान ऑलरेडी आपल्या नांवार ट्रान्सफर केल्यो आतां ह्यो थोड्यो उरल्या ह्यो उरली म्हणून तुमी तसो फायदो करून घेयनाका की गरीब लोकांक तुमी त्रास करनाका तुमची ज्यो आसा थंगसर जमण्यो आतां तुमी त्या हाडच्यान सगळे हाडयले आमी कांयच करूना केलें तुमी कितें केलां तुमी सगळें कितें तुमचें जाय तशें करतले पूण आमी तुमकां कांयच म्हणना पूण आतां ही आतां आमची शेतां आसा वाट तुमी आतां हांगसर माती घालून सगळें हाडयलां म्हागे शेत आख्खी बुडोवन वयता वयर म्हणल्यार उदक जें आसा सगळी बुडोवन वयता तें तुमी कांय करपाक रेडी ना तुमकां रिक्वेस्ट केली सगळें केलें हो रोड जो आसा हो रोड पयलीं त्या सायडीच्यान आसलो तो तेणें रोड बंद केलो आनी मागीर तेणें सायडीच्यान म्हणून काडून दिलो हो आनी हांगसर तेणें हो आड घातलो
आमी तुमकां कांय म्हणून ना, उदक तेन्ना उरतालें तरी पूण त्रास तो जातालोच म्हणून आसूं म्हणलें. पण जमीन घेतल्या कोण कितें करता बरो. तुमी जेन्ना हांगसर हें इलिगल फिलिंग करपाक स्टार्ट केलें व्हडले व्हडले बोल्डर्स घालून हे, तेन्ना तुमकां हें हाडयलें. अजून पोलीस स्टेशन कुडचडे पोलीस स्टेशन सांगे आमदार कंप्लेन जो ऑलरेडी अजून आसा. मागीर पुरो हांवें लास्ट इयर हांवें काली पंचायती कंप्लेन केली. पंचायतीन इन्स्पेक्शन करपा म्हणून नाटक म्हणून केलें आनी पंचायत म्हणटा हांगसर ते वळ ना कांय व्हळा कांय इफेक्ट जायना कांय ना. आतां तेंकां येदे व्हडले बोल्डर्स घातले दिश्टी पडना काय म्हाका खबर ना. हे व्हडले व्हडले बोल्डर्स ते घातल्या हे तांकां दिश्टी पडना. आनी हो वळ जो आसा हे सगळ्या ते माती खंयचल्या वयली ह्यो सगळी माती जी आसा ही माती येवन पळय सगळी व्हळां भरल्या. ही तेणी जी माती जी घातल्या हांगसर ह्यात माती सगळी उबी व्हळां भरली. आनी हो वळ जो आसा हो म्हाका 3 मिटर तरी खोल आसलो एक टायमार. हे वळ हो सगळो पुरवला. अखर म्हळ्यार तेणी ही माती सगळी काडून ही सगळी वळ परत सारक करपाक जाय आसलो पूण ते रेडी ना. आनी हे तेंगे आतां हे व्हडले व्हडले बोल्डर्स घालून तेणी सगळें हाडयलां. हे पळय सगळें हाडयलां. सगळे पळय हे बोल्डर्स आसा हे व्हळा बोल्डर्स घातल्या. सगळे वळ हो सगळो ओपन आसलो. रस्त्यार तेकोन सगळ्यान उदक बरें स्प्रेड जावन वयतालें. इतलो त्रास जायना आसलो. पूण आतां हो वळ आसा हो 4 मिटर सुमार हांगसर मुखार दवरला. इतलोच दवरला. तुमी इलिगली लँड फिलिंग केलें तें बरोबर आसा. कसली परमिशन आसतना कांय नासतना आमी तुमकां कांयच म्हणना. पूण तुमी अशें हांगसर लोकांक त्रास करनाका इतलें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता. सद्या तांकां सांगलां आमी की तुमी तें बंद करा म्हणून. पळया आयकत काय कितें तें. नाजाल्यार मागीर ते पोल आतां एक फावटी मागीर ऑलरेडी हांगसर सगळें तयार केल्या. एक फावटी पोल घातले मागीर ते काडपाक मागीर मुश्कील. करून हे व्हडले व्हडले भाटकार जे आसा हे लोकांक अशें करून त्रास करता. खंय व्हिडिओ काडपाक नाका आसलो उलोवपाक नाका आसलें कित्याक कोणी करता आपल्याक कशें. पूण हे पयशेकार हेंचे कडेन पयशे आसा हे कशें करून कितें करपाक शकता. गरीब लोक जे आसा गरीब लोकांक कंप्लेन करून सुद्दां गव्हर्मेंट जे आसा जागो जायना. गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना. हो तेणी सगळी हाड काडलो. हांगसर हाड बीड कांय नासलो. हाड काडलो उदका हें सगळें लोट सगळो आख्खें हुंवार सगळें हे वाटेन वयता. केल तो थंयसर आनीक खोल करपाचें. वळ मातसो बरो जावपाक जाय आसलो. सो इतलें रिक्वेस्ट की तुमी हांगसर आमचे ही वाट जी आसा ही वाट मेकळी सोडची इतलें हांव तांकां रिक्वेस्ट करता. ही वाट जी आसा हांगसरल्यान शेतां वचपाक वाट ही सगळीं हे लेवलाचें आसलें आख्खें. जमनी ग्रावंड लेवल सगळें हे लेवलाचें आसलें. आनी आतां पळय तेणी कशें हें केलें तें. सो मागीर तुमकां अपडेट दिता कितें जाता तें पळया. आनी मातशें हांव पुलीस कंप्लेन जी आसा रेजिस्टर करता. बरे भशेन सांगलें म्हणून कोण आयकपा ना. तांकां आमी कितले वर्सां जालीं सांगता की तुमी आमचे मदीं इंटरफेर करना कोण हांगसर. इतली मदीं इतलीं वर्सां जालीं सांगता जाल्यार सुद्दां ती आयकना. म्हाका दिसना ती एक उतर सांग म्हणून ती आयकत अशी. हें आतां आख्खी सुशिदात तेणी घेतली हाडयली. सुशिदात ती आतां म्हाका सुद्दां 100-150 मिटर आसतलो चडान चड 150. आतां हो जमीन आतां कितें करपाक पळयता ती खबर ना. मेन रोड म्हणून तांकां ते दोळ्याक गेले दिसता. तेच लोकांक शेत आसता तुमी पळोवपाक जाय. आतां आमगे शेत सगळें बुडटा तुमी माती घातली म्हणून. तुगे दे कुडक्यान आमगे शेत बुडोवपा मरे आमी. आनी वयल्यान विचारता न्ही ते फुकता. मागीर कितें करपा हे पयशेकारांक आमी कितें सांगपाक. हय महेंद्र भंडारी. हें तन्नवळेर जें आमी ट्रक बी पयलीं हांगसर गाडी जे धुयताले हांगसर लोक जो खाजनीक त्या सायडीच्यान रस्तो जो गेला हो रस्तो आतां गेला तेणी जमीन घेतकीर. पूण एक्च्युअल जमीन रस्तो जो आसा त्या सायडीच्यान आसलो. आतां तेणी तो सगळें हें करून चेंज केलां सगळें. हें आतां आमच्या शेतात वाट ही आतां शेता वाट ती कितें हाडयता ती म्हाका खबर ना. आनी पयलींच्यान ही कशी की दादागिरी पयलींच्यान ओनर ती पणजीच्यान फकत दादागिरी. पीस